काँग्रेसीचेर टिका करून आता स्वताच विजय सरदेसाय राहुल गांधीच्या भारत जोडो यात्रेत वांटेकार जालो। ताचे कडेन गोंयांत असली यात्रा काडपाक क्षमता ना म्हूण आयत्या काँग्रेसीच्या गर्देत वचून विजय वांटेकार जालो म्हूण मनोज परब म्हणटा। आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। आज विजय सरदेसाय राहुल गांधी जी भारत जोडो यात्रा काडल्या पळय तेका जॉइन जालो आनी ते म्हणटाले की आमी काँग्रेसी वांगडा अलायन्स ना, सो तुका कितें म्हणपाचें? तो जॉइन जालो जेन्ना गजाल आमकांय कळ्ळी तेन्ना आमी पळोवपाक उरले की हें कितें चल्लां काय म्हणून। फाटल्याच दिसांनी काँग्रेस सामकी न्हिदल्या, काँग्रेसीक काय अर्थ ना, काँग्रेस हें सगळें तेंचे लिडर तेंचे बाकीचो मेन तेंचो प्रेसिडेंट जावं तेंचो विजय सरदेसाय होय उलयतालो। पूण आयज जेन्ना भारत जोडो यात्रा जेन्ना तो जॉइन जालो तेन्ना मनान एकूच येयलें की आयज हो विजय सरदेसाय आपूण स्वता गोंयांत असली यात्रा काडपाक कॅपेबल ना। म्हणजे ह्या विजय सरदेसाय कडेन स्वताची यात्रा काडपाची कॅपेबिलिटी ना, म्हणून तो ती काँग्रेसची जी आयती गर्दी आसा त्या आयत्या गर्देन वचून थंयसर चलोन फोटोशूट करपाची म्हाका दिसता उमेद येयल्या आसतली तेका, आनी तेका दिसलां आसतलें की काँग्रेस खंय तरी रिवायव जाता, सो आपणाकूय जर काँग्रेसीच्या थ्रू जर अलायन्स करून जर कितें फुडल्या फावट चान्स पडलो जाल्यार पडलो म्हणून। पूण हें जें राजकारण आसा म्हणजे एकदां तुमी गाडी मारता, दुसरे फावट वयता, तिसरे फावट परते गाडी मारता, परते वयता, हें विजयाक नवीन न्हू। विजयान हेंच करीत येयला, विजय हेंच करीत रावतलो हें आमकां तरी दिसता। सो लोकांनी विजय कितलो सिरियस घेवपाचो आनी कितले तेजे गजाली आयकपाचें लोकांनी विचार करपाचो। तुम्ही म्हणटा पॉलिटिकल ऑपोजिशनिझम म्हणून एवरी टायम विजय तेंच करता। जे काँग्रेसी गाळयो मारतालो तेच काँग्रेसी वांगडा तो इलेक्शना पयलीं गेलो, टायप केलें, मागीर परत इलेक्शन खेळ्ळें तेंकां ब्लेम करपाक लागलो आनी आतां परत भारत जोडोची गर्दी पयला आनी थंय गेला, मागीर परते आनी कोणाची गर्दी जर गोंयांत जालें तेंच्या वांगडा वचपाक लागला,